हे तुम्ही म्हणता रे डॉक्टर जाय ते डॉक्टर अवेलेबल आहा, जाय ते गोयचे बी नामनेचे डॉक्टर भायर जे ते गोंयान येवंक सोदता. आणि तुम्ही पळयतले की आम्ही ज्या तरेची सॅलरी दिता, एक डॉक्टर आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजान कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेसिसवर 14 लाख रुपया आम्ही सॅलरी दिता. म्हणून नवो कायदो हाडपाक हांवें केला, नवो फायल मूव केले, जे खंय जो 10 लाखा वयर काय 8 लाखा वयर सॅलरी तेका आनी प्रायव्हेट प्रॅक्टीस ना, थंयच्या थंय गोवा मेडिकल कॉलेजान तरी लक्ष दिवपाची गरज आहा. आया इतले 14 लाख तुम्ही सॅलरी घेऊन जर तुम्ही भायर प्रायव्हेट प्रॅक्टीस केल्यार मागीर सामान्य जनतेचे कितें जातले. प्लस ओपीडीची टायमिंग वाडोवपाची आमी ठरयल्या. हे आता सगळ्या गोष्टी ह्या दिसांनी जातले. कठीण गोष्टी सोपे करपाक म्हणून आमी डॉक्टरूच नेमला. बाबा तू हे कॉम्प्रिहेन्सिवली कर, जे फेसिलिटीज हांगा आसतल्यो त्या फेसिलिटीचे प्रमाणे कितें स्टाफिंग लागतले ह्यो गोष्टी दोन्ही प्रपोजल पॅरलली PhD कडे धाडून दी. पब्लीक हेल्थांतले मागीर आमी फायनान्स मुख्यमंत्री कडे धाडून कॅबिनेटान आमी व्हरतले.